खातीर शाबासकी बाब लेस्विनाक. आनी जेन्ना आमकां कळ्ळें बाब लेस्विन अंडर-17 टोर्नामेंटाक इंडियाक रिप्रेझेंट करता, इनफॅक्ट एज अ MLA आमदार ह्या नात्यान म्हाका दिसता म्हाका भरपूर खुशालकाय भोगली. हांवें ताजो एक पोस्टरूय बाजारांत तसो आंबावली घातलो, म्हज्या फेसबुकार घातलें आनी एक खुशालकाय परगटली की आमी आमच्या केपेंकाराक एक टू गिव हिम एन एप्रिसिएशन अशें आमी हें सगळें केलें. बट जेन्ना बाब लेस्विन आनी ताजी एंटायर टीम आमची इंडियेची टीम जिखली फायनल्स, वी वर ऑल हॅपी. आमी सगळे खुशाल. आनी जेन्ना म्हाका कळ्ळें की बाब लेस्विन परतून गोंयान आमच्या गोंयान पावला, वी थॉट ऑफ हॅविंग अ स्मॉल प्रोग्राम. आनीक खरेंच खुशालकाय भोगता. आनी फादरान सांगला त्या प्रमाणे उमेद आमकां केपेंकारांक की आमचो भाव हे इतल्या व्हडल्या पांवड्यार पावलो. तशेंच आमचे बाकीचे प्लेयर्स बाब पीटर, बाब सेझविन आनी बाब सेनविल एंड स्वीडन आनी तशेंच आनीकले भुरगे दे हॅव प्लेड. केपेंकार हे फुटबॉलान भरपूर मुखार गेल्यात, हुशार आसात. आनीक सांगला त्या प्रमाणे यू हॅव टू टेक देअर गायडन्स. कळ्ळें तुका. आनी तशीच परबी तुज्या आवयक आनी बापायक आनी भयणीक